वेस्टर्न बायपास पळय म्हणटा हेजेर पॉलिटिक्स काडपा जायना न्हू. आमदार कोण आहा चर्चिल आलेमांव आहा, आमदार आसतना आसून तरी मिटींग करपाक लागलो जाल्यार मागीर तेंच्या हातीन तें हातीन करपाचें, म्हाका प्रॉब्लेम जायना. तेन्ना हांवें स्टँड घेतलें, हांव लोकां बरो आहा म्हूण, आनी हांवें आपोवन हाडलो दावलेकारांक आनी हांवें सांगलें आमकां हें नाका, तूं बंद दवर काम. आनी हांवें बंद दवरलें. ज्या दिसा तेमी बोर्ड घायलो थिंगा, बोर्ड घायलो, बोर्ड थिंगा वचून हांवें काडला. पूण हांवें थोडे आम आदमी पळय आहाय ते तरी पॉलिटीक करता जाल्यार ते पॉलिटीक करची, म्हाका प्रॉब्लेम कांय ना. तेंको जाता जाल्यार बंद करची. आमसानाचो मिटींग घेवप कितें कारण? म्हापसाचो मिटींग करून त्या तरी बंद जाय तें करचें, तुगे प्रॉब्लेम कांय ना. पूण मुगेलें स्टँड एक वेस्टर्न बायपास हांवें सांगलां दोनी कडेन स्टील ब्रीज जावपा जाय. पूण ते स्टील ब्रीज पासून तरी केल्यो जाल्यार उदक फ्लोटींग खंयच्यान जाता तें पयलें म्हाका जाय सांगलें. उदक फ्लोटींग जावपाक ताका हांवें सांगिल्लां फर्स्ट रिवर म्हणटा ती रिवर साल टोटल डिस्टिलिंग करून उस्पून उस्पून सारकी बांदूंक जाय. जे पर्यंत अंदाज जे पर्यंत तूं रिवर जेन्ना तूं घुसपिना आनी तूं बांदून घेना जे पर्यंत तूं कितले ब्रीज देवन जाय म्हणून तें उदक फ्लोट जावपाक शकना. आतां कितें आसता, एक समज तुगे घर घर आहा, घरा कडेन बरो पावस पडलो, उदक कितें करतलें, ड्रेनेज मारपाचें ताका, ड्रेनेज जाल्यार कितें करतलें उदक. आतां जी पळय रिवर साल आहा, म्हगेले भुरगेपणाक हांव थिंगा नुस्त्या मारपा वचपी, बाणालसून कावेलोसी खंयचो कितलो डीप, खंयच्यान होंड म्हणल्यार होंडो होंड कितलो डीप आहा तें म्हाका विचारता. आनी त्या टायमाचेर जेन्ना हांव नुस्त्या मारून वचपी त्या टायमाचेर एक बाणाले चेडवां होंड म्हणून नांव आहा, त्या दोगां चेडवां वतना मेल्लें. थिंगा एक समज उणें उणें माड म्हणटा ती भितर वयतालो आनी थिंगा बुडपीक केन्ना कितें त्या टायमाचेर कोण नुस्त्या मारपाक वयताले थिंगा बुडोवन भितर वचना आसलें चड. हांव बुडपी थिंगा, हांव आनी एक डायगो म्हणून आसलो, इतलें तेन्ना बुडपाचें. पूण आयज थिंगा चलोन वचपा जाता. एक टायमाचेर बाणाले हारे बांदाक ह्या रिवरांतल्यान पातमार येताली, नोळे नोळे हें घेवन, नोळ्यान चिर घेवन. आज थिंगा होय पास जायना. सो उदक तरी तुवें रिवर तें तरी पासून घायल्यो, स्टील प्लांट घायल्यो, उदक फ्लोट जावपाक कितें करून खंय खंयच्यान वतलें डीप ना जाल्यार तूं म्हाका सांगाय न्हू खंयचो टॅक्निकल म्हाका सांग न्हू मनीस. आतां बरी हुंवार जाली ना, हुंवार खंय येयला काय जालें ना. पूण तूं हुंवार बसोकच पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरान दाखयतलो बाबा. हांव आजून हुंवार म्हणटा कांय जालें ना, आजून म्हणटा तुका 10% पास पडला आमगे हिंगा तरी तुका हांव सांगता हुंवार म्हणटा आजून येयल्लो ना, एक तरी 10 दीस तरी पास पडलो कंटिन्यू तेन्ना तूं म्हाका सांग मरे कितें जालें. पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरान बी दाखयतलो म्हणटा धाकलो बांद आसा तो चोयतो मरे सगळें, धाकलो बांद तेका सांगिल्लें न्हू आमी, सांगिल्लें न्हू तेका.